म्हापसा पर्रा ते गांधी चौक ह्या रस्त्याच्या कामाचे रुंदीकरणाचो प्रस्ताव सोमारा जाल्ल्या म्हापसा नगरपालिकेच्या बसकेत मान्य झाला. आमदार मायकल लोबोन पर्राच्या म्हापसा शिमेपुरतेच रस्त्याचे रुंदीकरण केल्ले असून फुडल्या रस्त्याचे रुंदीकरण म्हापसा नगरपालिका करतली. ह्या रस्त्याच्या रुंदीकरणाक हात घालतले जाल्यार ह्या वाठारांत आशिल्ल्या 13-14 गाड्यांचे पुनर्वसन करपाची गरज आसा असो निर्णय ह्या बसकेंत जाला. पर्रा रस्तो ते गांधी चौक ही सुवात म्हापसा नगरपालिकेत येता. ताका लागून ह्या वाठारांतल्या गाड्यांची म्हापसा टॅक्सी स्टँडाच्या मुखार आशिल्ल्या इमारतींत 16 मीटर चौखण सुवातीचें शॉप दिवन पुनर्वसणूक करतले आनी तांचे कडल्यान 1,60,000 डेपॉझिट करून घेतले. तशेंच तांचे कडल्यान 165 रुपया भाडें स्विकारतले अशी माहिती म्हापसा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष संदीप वाळारी हांणी दिल्या. आमचो एक महत्वाचो विषय आयच्या मिटिंगे समोर आसलो की जे पर्रा रोडाचे आता रोड वायडनींग चालू आसा. कलंगूटचे आमदार बाब मायकल लोबोन ते इनिशिएटीव घेवन म्हापशाच्या सीमे पर्यंत तेंच्यांनी ते वायडनींगचें काम हाडून दवरलां. फुडले जे म्हणजे पर्रा रोडचेर म्हापशाची बाउंड्री ज्या जाग्यार म्हापशाची सीमा ज्या जाग्यार सुरू जाता थंयसून ते गांधी चौक पर्यंत जो स्ट्रेच आसा म्हापसा म्युनिसिपालिटीच्या अखत्यारीन येता. त्या रोड वायडनींग संदर्भात हो विशय ह्या बैठकीच्या समोर हांवें मांडलेलो. कारण थंयसर जे 13-14 गाडी आसा किओस्क तेंचो विशय. कारण जर वायडनींग करतलो जाल्यार ते किओस्क रोड वायडनींगच्या एरियान आसल्या कारणान ते काडचे पडटा. तो विशय आयच्या बैठकीक येयलो आनी अशें एकमतान ठरले गेले की जे गाडे सद्या त्या रोड वायडनींग एरियान आसा तांकां टॅक्सी स्टँडच्या ऑपोजीट जे कदंबा बस स्टँडाक तेकून जे सद्या ज्यो बॉम्बेच्यो बसीस बी रावता त्यो आराम सोडा बी आसा पळय त्याच्या वयर फर्स्ट फ्लोराचेर कितें आसा ग्रावंड फ्लोरचे सद्या तेंचे चलतो बिझनस हो सोडून तांकां आमी नवीन शिफ्ट करता. तेन्ना तो एक विचार जावपाक जाय. तर फर्स्ट फ्लोराचेर त्या कॉम्प्लेक्सान जे ती जी रो ऑफ स्टॉल्स आतां बांदकाम चालू आसा त्या फर्स्ट फ्लोराचेर सरसकट जे 16 स्क्वेअर मिटरचे थंयसर शॉप्स आसा फर्स्ट फ्लोराचेर. तर जे कोण थंयसर आसा किओस्क होल्डर तांकां प्रत्येकाक 16 स्क्वेअर मिटरचो एक शॉप थंय दिवपाचो आनी तो करता आसतना तांकां सेक्युरिटी डिपॉझीट 1,60,000 तेंचे कडसून घेवपाचें. जे आमी ऑक्शनाक सुद्दां आमी जर घातलो जाल्यार त्या शॉपाक आमकां तितलेंच डिपॉझीट आमी 1,60,000 घेता. सो रेवन्यू वायज आमकां तसो कांय फरक पडना. आनी तांकां जे भाडें आकारले वयतले ती रजिस्टर्ड एरिया तेंची जी आसा त्या रजिस्टर्ड एरिया खातीर म्हणजे समजा 5 स्क्वेअर मिटर कोणाची एरिया आसा जाल्यार 5 स्क्वेअर मिटराक 156 रुपया रेंट ताका आकारले वयतले.